मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय आमकां अशें म्हणटा, राग द्वेष वसता थंय शांतीची हातयारां जावन. मोगाचे बावडीनो, शांती दर एक मनीस आवंड येता. शांती दर एक राष्ट्र आवंड येता. शांती सृश्टी आवंड येता. आयज शांती तर बिगडल्या ताचें कारण म्हळ्यार विशयाचो पयलो भाग राग आनी द्वेष. राग द्वेष काळजांत आसा, मनांत आसा, जिवितांत आसा. आनी हाका लागून जिवितांत पयली शांती ना म्हणटच सरभोंवती शांती आसना. आनी असले परिस्थितींत म्हजे म्हणणो, म्हज्या जिवितांत शांती ना म्हणटच दुसऱ्याच्या जिवितांत कशी आसतली. शांतीचे हातयार पयले हांवें सांगूंक जाय आनी उपरांतूच दुसऱ्यांक हांव हातयार सांगूंक पावता. म्हजे म्हणणो, हें तर आमी नियाळूंक सोदता जाल्यार आयची वाचपाक आमकां एक उदाहरण दितात, आनी तें म्हळ्यार देवा बापाचें. देवा बापाचें उदाहरण आमच्या दोळ्या मुखार आसा, आनी तें म्हळ्यार देव बाप मनीसकुळा सोबे मोगाळ जालो, बोगसुण्याचो जालो, उदार जालो, आपल्याच पुताक भेटोवपी जालो. कित्याक मनशान पातो गादाल्ले, मनीस देवा सोरशिल्लो पयस गेलो, पूण देव मनशा सोरशी आयलो. आनी सामको आयच्या शुभ वर्तमानांत थावें जाता. जेसू निकोदेमाक म्हणटा, स्वर्गांत तावन देंवले बगर आनी स्वर्गांत चडले बगर मनशाच्या पुता भायर आनी कोणाच्यान स्वर्गांत चडूंक जायना. पूण चडटलो जाल्यार ताचेर विस्वास दवरूंक जाय, ताचेर भाट दवरूंक जाय. आनी पासून जेसू आयच्या शुभ वर्तमानांत उगडास करता देवाच्या मोगाची. मनशान भाशेन पातो गादाल्ले, देवान रागान एक भाशेन जबाब दिवंक ना, पूण देवान मोगान जबाब दिलो. आनी पासून जेसाच्या शुभ वर्तमानान म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान सास्त्राचें जिवीत दिवंक आनी मनशाचें तारण जावंक दिलो. आनी म्हजे पळोवन हाचे पयल्या वाचपान जो तर आमचो धर्मार जाल्यार आमकां हेंच कितें दिसून येता. देवान आपलो मोग इस्रायल पोरचे सोबे उक्तो केलो, पूण इस्रायल पोरसा देवाचेर गुणगुणटा, देवान विसलोल्याचेर गुणगुणटा. आनी असले वेळार जेन्ना सोरोप चाबून ती मोरूंक लागता तेन्ना देवा सोरशीं येता. देवाचो रिस्पॉन्स कितें काय? देवाचो रिस्पॉन्स तांकां बक्षिपाचो. आनी पासून म्हजे भावंडो, राग द्वेष जो तर पयस जातलो जाल्यार आमचे वागणूक दोन एके भाशेची जावंक गरज. कित्याक जेन्ना राग येता आमच्या जिवितांत, राग शिजता तेन्ना आमी राग भायर काडूंक सोदता. रागार जाता, गाडयो मारता, वायट उलयता, वायट चिंतता, वायट आवंडेता, शिराप घालता. पूण म्हजें म्हणणो, हें जावन आसा आमचें रिएक्शन, आमचें रिस्पॉन्स कितें काय. रिएक्ट जावप एके भाशेन आनी रिस्पॉन्स दिवप एके भाशेन. आनीच आयचो सेवा धर्म आयज आमकां देव बाप शिकयता. रिएक्ट जायत जाल्यार आनीक उचांबळायो जातात. आनी आमी आयज समाजान आमचे सरभोंवती पळयता, रागाक द्वेशाक लागून दुस्मानकायो, वायट झुजा हे आमच्या सरभोंवती दिसून येता. आनी पासून म्हजे म्हणून हांवें सुरवात करतना म्हणलेलें, दर एक मनीस, दर एक राष्ट्र आनी दर एक सृश्टी हे भाशेन शांतीक आवंडिल्या. पूण शांतीचे हातयार खूंय सुरू जाता. आमी भायर सोदता शांतीची हातयारां. म्हजे म्हणणो, भायर सोदचे सुवातेर आयच्या दिसाक जेन्ना आमी ह्या जाग्यार उबी आसा, भाग्यवन फ्रांसीस शेवेराचे परबेक तयार जाता, ताचेर नदर घालून आयल्या, उमो घेवन आयल्या, शांतीचे हातयार तो आपल्या जिवितांतल्यान जालो. आमी पयलीं शांती आमच्या जिवितांत अनुभवूंक जाय. आमीच जर शांती अनुभवना, म्हज्या कुटुंबान शांती आसची ना, थंय राग आसतलो, थंय द्वेष आसतलो, थंय वायट आसतलें. हांव तर शांती अनुभवता, म्हजें कुटुंबूय शांती अनुभवतलो. म्हजो कुटुंब तर शांतीन जियेता, समुदाय शांतीची जातली. झगडी मारामारी थंय जावचें ना. समुदाय जो शांतीचो जाता, गांव शांतीचो जाता, तेन्ना राष्ट्र शांतीचें जाता. आनी पासून म्हजे म्हणणो, शांतीची हातयारां पयलीं आमच्याच जिविता सोबे जावन, आमच्या जिविता सोबे शांतीची हातयारां जावन आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सोबे शांती करूंक शिकुया. कुटुंबांत तर आवय बापूय भुरगीं घोव बायलां एकामेकाच्या रागान तो जियेतात, शांती ना, तर म्हजे म्हणून दुसऱ्यांक आमच्यान कशें सांगूंक जाता. आनी पासून जेसू
जेन्ना पुनर्जीवन जालो आपल्या शिसांक ताणें पयलीं उतरां म्हणली शांती तुमकां. शांतीचो कुंवर दर मिसाचे भेटेन आपल्या मासो रक्तांतल्यान आमच्यान येता. शांतीचो कुंवर दर मिसाचे भेटेन आपल्या उतरांतल्यान आमचे कडेन उलयता. जाल्यार म्हजे म्हणणो पयलीं आमच्या जिवितान आसलो राग क्रोध पयसावया. आमकांच पयलीं शांती घेवया आनी आमचे उद्देशी आमच्या कुटुंबाक शेजाराक समाजान आनी कितें भाशेन आमचे सृश्टी सभे शांतीची हात्यारां जावं हे पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान मागुया.